म्हाज्या कडेन संधान साधप म्हळ्यार योग. त्या निमतान हें प्रदर्शन गोवा समर्पण आश्रम आणि सावथ झोन मडगांवचे आमचे सगळे जे वांगडी आसात आणि स्वामीजीच्या कृपेन काल, आज आणि फाल्यां अशे 3 दीस सकाळचे 9 ते सांजेचे 6 पर्यंत हें प्रदर्शन सगळ्यां खातीर खुलें केल्लें आसा. हाजो हेतू इतलोच आसा की प्रत्येक मनशान हांगा येवचें, ह्या समर्पणाच्या बद्दल जी माहिती हांगा ह्या एक्झिबिशनाक दवरिल्ली आसा ती आयकुची आणि योग, शारिरीक योग करता करता ह्या समर्पण ध्यानाचें आपल्या जिवितांत जोडचें, जाच्या निमित्तान ताची सर्वांगीण उदरगत जातली. इंटरनॅशनल योगा डे आमी गोंयान सगळी कडेन आमी साजरो करतात. आमचें ऑर्गनायझेशन पीस अँड ब्लिस ऑर्गनायझेशन हाजे तर्फे आमी सकाळचो 5:30 ते 7:30 ह्या दरम्यान आमी इंटरनॅशनल योगा डे चिन्मय आश्रम हांगा आमी मनयलो. तशेंच ताज्या नंतर मडगांवच्या कितल्याशाच स्कुलांनी आनी कॉलेजींनी आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो. तातूंत लॉ कॉलेज तशेंच रोझरी कॉलेज हांगाय आमी कितल्याशाच हजारांनी भुरग्यांक तांकां योगाचें म्हत्व सांगलें. योग से समग्र योग हे थीम आमची. म्हणजे योग हो फक्त आसना पुरताच मर्यादित ना, तर हातूंत सगळे अष्टांग योगाचे सगळे पायऱ्यो येतात आणि आमचो मेन उद्देश सगळ्या लोकांनी हाजो फायदो घेवचो. प्लस इश्कॉलान भुरग्यांक आनी कॉलेजींतल्या भुरग्यांकूय आमी इन्वायट केल्ली आसा आनी तांणी येवन हांगा पळोवन तांकां आमी सगळी वेवस्थीत म्हायती दिता. कित्याक हे इश्कॉलांतली भुरगीं, कॉलेजींतली भुरगीं हें फुडलें जनरेशन, तांकां मेन आमचो उद्देश हो तांकां ट्रेन करपाचो. आमचो उद्देश इतकोच आसा की आंतरराष्ट्रीय योगा डे दिसा योगासन म्हणून योग जो आमी प्रचार करता तर इतकोच तेजो मिनींग नासून योगाचो अर्थ हो खूब व्यापक आसा. योग म्हणजे जोडप, आत्माक परमात्माक जोडप असो तेजो खूब व्हडलो अर्थ जाता. आणि शारिरीक योग हे फक्त तेची पूर्वतयारी मात्र आसा, जेणे करून आमकां फुडें ध्यान करपाक त्या शरिराची कशी मदत मेळटा. तेन्ना सगळ्यांनी मुद्दाम येवन ह्या प्रदर्शनीचो लाभ घेवचो आणि खरे योग म्हणजे कितें हे सगळ्यांनी समजून घेवचें.